भोव मोगाळा बाप्पा, तू आमच्या लागी उलोवन आसाय तुझ्या उतरां मरिपात. कुडीची अपेक्षा मरण, पूण आत्म्याची खुशी जावन आसा जिवीत आनी शांती. भोव मोगाळा बाप्पा, तू उलयलोय आज सकाळीं तावन सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन आमी तुजो मोग केल्ल्या वेळार आमचें जिवीत तूं आशिर्वादांनी भरताय, आमचें जिवीत तूं सुफळ करताय, हे आमकां तूं जैताच्या वाटेन चलयताय. म्हणून ह्या वेळार आमकांच आमी तुका समर्पिता. सगळ्या काळजान, सगळ्या मोनान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन आमी तुजो मोग करूंक आनी तुवें आमकां दिल्लें हें जिवीत तुज्या महिमे खातीर, तुज्या माना खातीर जियोंक आमकां हर एकल्याक तूं कृपा दी. ह्या वेळार परत्यान आमी तुजें उतर आमी आयकूंक खुशी व्हरता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या उतरां मरेपात तुजी जाणवाय, तुजें गिन्यान आनी तुजी खरी वळख आमच्या काळजान आनीक वाडय आनी चडय. ह्या संवसारांत आमी जियेतना ह्या संवसारांतल्या सर वायटाचेर जैत व्हरूंक, संवसारांत आसल्या सर आकांतांचेर जैत व्हरूंक आमी समेस्तांक समजोनी, गिन्यान आनी तुज्या आत्म्याची मजत तूं लाभय. तुवें नेमलेल्या त्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान, फाटल्यान, उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन आमी खंयसर आसल्यार सर रितीनी तुज्या उजवाडांत तूं आमकां चलय. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास बळादीक. आमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास बळादीक. त्यास बळवंत म्हणल्या जेजू सांगाता आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो. आमकां एक जैतेवंत जिवीत जाय न्ही गी? सलवल्लें जिवीत आमकां जाय गी? जैतेवंत जिवीत आमकां जाय. आमी जैत जोडून त्या जैतांत आमी भागीदार जायचे म्हणून आमी हर एका वेळार आमी चिंता. देखून पळया, आज आमी आयकलें देवाचें उतार. जैत आमकां केदाला मेळटा, ह्या जैत आमकां खंय मेळटा? ह्या जैत आमकां कोण दिता? हो संवसार आमकां जैत दिता गी? संवसार आमकां जैत दिना. जैत कशें मेळटा म्हणून आमी आयकलें. सगळ्या काळजान देवाचो मोग आमी केल्ल्या वेळार, या तो मोग आपणायल्ल्या वेळार, तो मोग आमचें तें भरतना मात्र आमचें तें मनशापण येता. केवळ मनशापण म्हळ्यार सांगल्या तक्षण येना, ह्या संवसारी जानवे वरवीं मनशापण येना. बगर सगळ्या काळजान, सगळ्या सक्तेन, सगळ्या आत्म्यान आमी तसो मोग केल्यार मात्र आमचें तें मनशापण येता, खरें मनशापण. तेदला मात्र आमी ह्या खोट्या संवसाराचेर जैतेवंत जावंक जाता. देखून पळया, आज ह्या संवसारांत जैत लोक आसा न्ही गी? जैत लोक आसा, मिलिया गटले लोक आसा. आतां पळया, ही भुमी केदी व्हडली आसा न्ही? विस्तार आसा, व्हड आसा आनी जैत लोक आसा. आनी पयसतावण म्हणजे ह्या भुमीच्या भायर वचून वयरतान पळयतना न्ही मनीस दिसता गी? मनीस दिसना, ल्हान दिसता. आतां विमानार येता आसतना जाल्यार विमानार वयरतावन पळयतना न्ही सकयल मनीस ल्हान दिसता, दिसोंक दिसना म्हणयेत. देखून पळया, जाता तितले वयर वयर या पयस पयस आमी वेताना कितें जाता गे म्हळ्यार भुमींत आसलो मनीस कांयच न्हय म्हणल्या बरी. मनशाचें एक रेवेच्या खणाचे कील म्हणयेत तितलो ल्हान जाता. देखून पळया, आमी देवाचो मोग केल्यार मात्र आमी जैतेवंत जावंक जाता, नाजाल्यार आमी जैतेवंत जावंक जायना. देखून देवाचें उतार आमकां कितें सांगता? आमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कारण आमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास बळादीक जावन आसा. जुवांवचें पयलें पत्र अवस्वर 4 आनी वळू 4. 1 John chapter 4 verse 4. पूण भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची त्या कपटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसार सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. भुरग्यानो, तुमी देवाच्या घराण्याची. देखून आमी हर एकली देवाची भुरगीं.
ल्हाना जावं दी व्हडा जावं दी, हांगासर कोणी बुद्धवंत म्हूण कोणी ना, सगळीं आमी देवाची भुरगीं. कोणी हांगासर राय ना, या कोणी धनी ना, या कोणी अधिकारी ना, सगळीं आमी देवाची भुरगीं. देखून भुरग्यानो तुमी जेजूक वळखली, या देवाचो सगळ्या काळजान, सगळ्या आत्म्यान आनी सगळ्या सक्तेन मोग करतली देवाच्या घराण्याची आनी त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली. कपाटी प्रवादी नेंगी जायते प्रवादी आसात, जायते सेवक आसात, पण तांचे मदें थोडे कपाटी प्रवादी आसात. कपाटी प्रवादी म्हळ्यार जेजूक वळखनात. कपाटी प्रवादी म्हळ्यार जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन आयला म्हणून वळखनात. जेजू ह्या संवसारांत मनीस जावन आयला म्हणून वळखूंक तयार नात, ते जावन आसात कपाटी प्रवादी. देखून त्या कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत वेल्ली, कारण तुमचे सवे आसा तो आत्मो संवसारा सवे आसलेल्या आत्म्या प्रास चड बळादीक. देखून आमचे सवे आसा तो आत्मो, म्हजे थंय आसा तो आत्मो, ताचे उतर सत म्हणटल्यान ते आसा तो आत्मो, जेजूक वळखल्ल्यान ते आसा तो आत्मो, संवसारा सवे आसलेल्या सर आत्म्या प्रास बळादीक जावन आसा. देखून आज पळया कुडीचे बळ सगळ्यांक दिसता, पूण आत्मीक बळ कोणायकी दिसना. देखून आज कुडी फाटल्यान मनीस आसा, पूण आत्मीक बळ कोणाक कळीत जायना. देखून पळया आमी देवाच्या घराण्यांची, देवाच्या घराण्याचे संदे ह्या संवसारांत आसतना मात्र आमी एका कुटुंबांगी एका जाग्यार आमी आसता, पूण आमी जेजूक वळखले उपरांत आमी ह्या संवसाराचे न्ही, आमी ह्या कुटुंबाचे न्ही, आमी ह्या लोकांचे न्ही, आमी देवाच्या घराण्याची. हांगासर आसली आमी हर एकली देवाच्या घराण्याची जाय जाय. त्या जाल्यार आमी कपाटी प्रवाद्यांचेर जैत व्हरूंक जाता. त्या जाल्यार मात्र देखून पळया आमचे भितर आसलो आत्मो बळादीक जावन आसा. देखून देवाचें उतर कितें सांगता, तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 1 आनी वळू 7, 2 तिमोथी चॅप्टर 1:7. देवान आमकां भिवूंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देखून हे भे म्हणलें कित्याक आमचे ते येस, ह्या बियाक आमी जागो दिवं नजो, बे आमचे ते आसूंक नजो. आज आमी कित्याक भियाण जियेजे? देवाचें उतर आमकां सांगता, देवान तुका आनी म्हाका भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. देखून आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आज आमचे ती भिरांत म्हणली संवसाराची भिरांत, म्हणजे हांव मरतांगी या वायट जाता म्हणली भिरांत, ती देवातावन येना. तसलो आत्मो भियोंचो आत्मो देवान आमकां दिवंक ना. बगर आमकां बळवंत, मोगाळ आत्मो दिला, स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो, आमकां स्वनियंत्रीत करता, आमकां मोगान भरता, आमकां धैर्यान भरता. तो आत्मो आमच्या भितर देवान घाला. देखून पळया ते केदार कळीत जाता. हांगासर नेगी दोगा भावांनी हांगासर साक्ष दिली, म्हणजे देवाची वळख जाताना, त्या देवाक वळखताना, त्या जेजूक वळखताना कळीत जाता आमचे सवे आसा तो आत्मो बळवंत आत्मो, भियोंक करता तो आत्मो न्ही, आमकां निराश करता तो आत्मो न्ही, बगर आमकां धैर्य दिवचो आत्मो घाला म्हणून कळीत जाता. देखून पळया ताचे उतर आमी आयकून ताची वळख आमकां जाताना कळीत जाता. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमचे सवे आसा तो आत्मो. देखून देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत आत्मो दिला. देखून पळया आमचे कुडीचे बळ उपकाराक पडना, बगर आत्मीक बळ ते उपकाराक पडटा. देखूनच पळया जेजून सांगलां, आज आमी आयकलां ते उतर, संवसारांत कंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया म्हणून कोणें सांगलां? जेजून एकल्यान मात्र सांगलां आनी कोणेंच सांगूंक ना. जेजून एकल्यान मात्र सांगलां, संवसारांत कंत बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 16 वळू 30 आनी 3, जॉन चॅप्टर 16:33. म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात. संवसारांत तुमकां खंत बेजाराय आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. संवसारांत कंत बेजारी आसतलीच, जेजूक वळखल्ल्यांकी आसतली, जेजूक वळखनासलेल्यांकी आसतली. संवसारांत जल्मल्ल्या हर एका मनशाक एक न्हय तर एका रितीन, एक न्हय तर एका खाळार कंत बेजारी आसतलीच, पूण धैर्य घेया, हांवें संवसाराचेर जैत वेलां. जेजून ह्या सर खंती बेजाऱ्याचेर, सर आकांतांचेर जेजून जैत वेलां. देखून जेजू आमकां धैर्य दिता.
जेजू आमकां धैर्य दिता कित्या खातीर म्हळ्यार ताणें जैत वेळां, तो जैतवंत जाला, तो सोलवंक ना, देखून तो धैर्य दिता. देखून ताचे उतर आमी आयकत आसतना आमकां धैर्य मेळटा. कशें मेळटा? तो जैतवंत जाला, ताचे उतरी ताणें वर्तें करून दवरलां. देखून तें वर्तें उतर आयकत आसतना आमकांय धैर्य मेळटा. ह्या सर कश्टांचेर जैत व्हरूंक देखून पळया, ताणें जैत वेलां. देखून ह्या संवसाराचेर आमी जैत वरी जे जाल्यार हे आमचेरच आमी जैत वरी जे जाल्यार आमचेर म्हळ्यार आमच्या ह्या कुडीचेर, कुडीक येवच्या सर वडण्याचेर ताळण्याचेर जैत वरी जे जाल्यार आमी जेजूक वळखलो मात्र जैत व्हरूंक शकता. सगळो लोक जैतवंत जावंक शकना. देखून पळया, देवाचें उतार सांगता जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 5 आणि वोळ 5. 1 John chapter 5 verse 5. जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत? जेजू देवाचो पूत म्हणून सत म्हणटा तो शिवाय, जेजू देवाचो पूत, जेजू खरो देव, जेजू जावन आसा म्हजो समी म्हणून सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकत. देखून ह्या संवसाराचेर आमी जैत वरी जे जाल्यार हे सत आमी वळखा जायस. जेजू म्हजो देव, जेजू देवाचो पूत, जेजू मनीस जावन आयला, जेजून म्हाका सोडयला म्हूण वळखतलो मात्र ह्या संवसाराचेर जैत व्हरूंक शकता. देखून पळया, त्या खातीर आमकां जेजूची गरज आसा. नाजाल्यार आमकां जेजूची गरज आसली की गरज आसनातली. आमी आमची खुशी केल्यार जैतेवं जाते आसले हांव, ही आमची खुशी केल्यार आमी सुफळ जाते आसले हांव, ह्या आमच्याच वाटेन आमी गेल्यार आमी सुफळ जाते आसले हांव. आमच्या वाटेन कित्याक आमी सफळ जायना? आमची खुशी करून कित्याक आमी सफळ जायना गे म्हळ्यार आमच्या खुशेंत जैत ना, ह्या आमच्या जानवेचेर जैत ना, मगर तें जैत आसा जेजू थंय. देखून जेजू देवाचो पूत म्हूण सत म्हणटा तो शिवाय हेर कोण जैतवंत जावंक शकत. देखून आमी जैतवंत जाय जाल्यार शेवट पर्यंत. आज आमचें तें बावडता आसा, आज आमच्या संगत जेजू आसा, आज आमकां जेजूची वळख जाल्या, पूण ही वळख, ही खरी वळख शेवट पर्यंत आमी सांबाळल्यार मात्र आमी ह्या संवसाराचेर जैतवंत जावंक शकता. देखून पळया, जुदाचे शिव म्हणून जेजूक सांगलां. जेजू एक सामान्य न्ही, जेजू एक सामान्य म्हणून अस्कत न्ही, बगार तो जैतवंत जाल्लो जावन आसा. उगडापणाचो बूक अवस्वर 5 आणि वोळ 5. रेव्हलेशन चॅप्टर 5 वर्स 5. तवळ मलगड्या मदल्या एकल्यान म्हजे लागीं म्हळें, रडा नाका, पळय दाविदाच्या पाळा जुदाच्या कुळयेंतल्या शिवान जैत वेलां. देखून ताका हो कवळो सोडूंक ताच्यो 7 मोरी पडचें हक्क आसा. रडा नाका. देखून आमी रडोंक नजो, आमी भियोंक नजो. जुदाचे कुळयेच्या सिंहान जैत वेला म्हणजे जैतवंत जाला. तो म्हळ्यार तो त्या रितीन जियेला, पवित्रपणान जियेला, भगवंतपणान जियेला, देवाक मानवून जियेला, देवाची खुशी करून जियेला आणि संपूर्ण रितीन तो जैतवंत जाला. आणि कोणी जैतवंत जावना. हो कवलो सोडोंक, ह्यो मोरी पडूंक कोण सकत? थंयसर हांव रडलो म्हणटा, तो रडलो, कोणी ना. हो कवलो उक्तो करूंक कोणी योग्य आसलो कोणी ना. पूण एकलो आसा, तो जावन आसा जेजू. जुदाचे कुळयेचे शिव म्हणून जेजूक सांगलां. कित्या खातीर म्हळ्यार तो जैतवंत जाला. देखून तो उक्ते केल्यार म्हणजे त्यो मोरी, ते सत तो मात्र उगडापे करूंक शकता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता तो जैतवंत जाला. देखून आमी जैतवंत जाय. हांगासर जेजूक वळखून आमी जैतवंत जाय. देखून आज कितें जाल्या गे म्हळ्यार जायती जाणांनी ह्या संवसारांत पडटात. साबार रितीनी मनीस पडटा. ओडोल आमी आयकलां देवाचे उतार. थोडे जाण पातकांत पडटात, थोडे जाण वायटांत पडटात, नाना रितीनी मनीस पडटा. पूण पळया, पडलेल्यांक उठोवचो एकलो आसा. कीर्तन 145 आणि वोळ 14. साम 145 वर्स 14. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागवून गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. पडतेल्यांक, पडोंक लागीं जाल्ल्यांक सरस्पर आदार दिता आणि बागवाल्ल्यांक तो नीट उबी करता.
देखून आमी आज बागवल्यांगी या पडोंक लागीं जाल्यांगी पळया पडतेल्यांक सरस्पर आदार दिता, बागवाल्यांक तो नीट उबी करता. देखून आमी पळया आमी जिणेंत एक न्ही तेका रितीन पडलेली हर एकलो पडलेलो आसू, देवाची वळख नासल्या वेळार हर एकलो पडलेलो आसू. देखून पडलेल्यांक तो नीट उबी करता. नीट करता म्हळ्यार थीर करता, घट करता. देखून आमकां पडोंक जाय की नीट उबें रावंक जाय? नीट उबें रावंक जाय. म्हणजे आमच्या जिणेंत न्ही गे, जिणेंत आमी नीट उबें रावंक जाय. जिणेंत आमी धैर्यादीक जावंक जाय. आमच्या जिणेंत आमी सुफळ जावंक जाय. देखून पळया पडलेल्यांक तो नीट उबें करता. बागवाल्यांक आज आमकां कोण बागवयता? देव आमकां बागवयना. देव आमकां पडोंक सोडिना, आमकां एकलो बागवयता. आमी देवा तावन पयस घेतना म्हणजे ताचो वांटो आमी तिरस्कार करतना आमकां एकलो बागवयता. म्हणजे आमकां उठोवंक सोडिना, पूण देवाचें उतर आमकां कितें करता? आमकां उठयता. आत्मीक न्हिदेंतले उठयता. आत्मीक न्हिदेंतले आमकां जागृत करता, जागृतकाय दिता. मात्र न्ही आमकां नासांतलें बरें करता, नासाच्या वाटेंतल्यान बरें करता. देखून पळया किर्तन 107 आनी वळ 20, साम 107 वर्स 20. किर्तन 107 वळ 20. आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरीं केलीं, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. आपलें उतर धाडून ताणें तांकां बरें केलें आनी तांचो जीव ताणें नासांतलो निवारलो. देखून पळया आपलें उतर तो धाडता. हांगासर तो उतर धाडता आमकां. आमकां दुसरे कसल्याची गरज ना. आज आमी चिंता आमच्यो गरजो म्हणून, पूण निजायकी आमची गरज कितें म्हळ्यार ताचें उतर. तें उतर आमच्यो गरजो तिरसिता. देवाचें उतर आमच्यो गरजो सुदारसिता आनी तें आमकां नासांतले बचाव करता. आमी नास जावंक नजो. नास म्हळ्यार मरण न्ही. कुडीचें मरण हर एका मनशाक कुडीक येता, पूण आत्म्याक मरण येवंक नजो. सासणाच्या नासांतलें आमकां देवाचें उतर बचाव करता. देखून पळया आमी फातकां वरवीं सासणाच्या नासाक वेता, पूण देवाचें उतर आमकां बचाव करता, बागवाल्यांक उबी करता. आमी बागवून पडोवंक जाता म्हणटाना न्ही देवाचें उतर जेजू आमकां उबें करता आमच्या जिणेंत. देखून पळया आमी बागवून पडोवंक नजो. देखून एकली स्त्री आसली 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टांतली सगळी ती बागवाल्ली. देवसारान तिका बागवयल्लें. उठोवंक सोडिनातलो देवसार. तिणें बागवूनच आसा जाय, तिणें तशेंच उरा जाय म्हणून देवसारान तिका एका बंदपासांत घाल्लें. आनी जेजू थंयसर वचून पळया जेजू तिका पळयता. जेजू पळयतना कळटा. आतां एक पिडेस्ताक पळयतना जेजू कळटा ती पिडा कशें आयल्या, त्या पिडेचें मूळ कितें. त्या स्त्री बागवूंक खारान मूळ जावन आसा, देवसारान तिका बागवयलां. देखून पळया लुकास वांजेल अवस्वर 13 वळू 10 तावन 13 पर्यंत. लूक चॅप्टर 13 वर्स 10 to 13. एक साबत दिसा जेजू एक सिनागोगान शिकोवन दितलो. एक साबताच्या दिसा जेजू सिनागोगांत म्हणजे जेजू खंयसर शिकोवन दितलो म्हळ्यार सिनागोगांत म्हळ्यार लोक थंयसर सांगता मेळटलो. देखून सिनागोगांत जेजू शिकोवन दितलो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टातली. थंय आसली एक स्त्री 18 वर्सां तावन, 10 वर्सां तावन न्ही या 5 वर्सां तावन न्ही, 18 वर्सां 18 वर्सां तावन 18 years 18 वर्सां तावन एक स्त्री कश्टातली, देवसारा निमती कश्टातली. तिका कळीत नातल्लें कित्या खातीर हांव अशें जाल्यां. हांवें कांय कश्टांचें कांय करूं ना, पूण जाल्यार म्हाका कित्याक अशें जाता म्हूण तिका कळीत नातल्लें. ती कश्टातली. देवसार तिका कश्टितलो. देखून आज देवसार पळया कश्टिता, कश्टातली. सगळीच ती बागवल्ली. सगळीच बागवल्ली म्हळ्यार तिका अशें बागवयलां गे देवसारान न्ही. एका शिकवण्यांत आयकलां जाल्यार तुमी न्ही एकलो भुरगो सांगता आवय कडेन म्हणजे ताका बूज सांगतना न्ही म्हणजे आमी पुरा बागवा जाय, आमी पुरा कालती जायचे, ल्हान जायचे म्हणटाना तो भुरगो कितें सांगता आवयक लागीं म्हजी मातारी म्हणजे म्हजी माय न्ही अशी बागवायल्या की ती बरी बागवायल्या म्हणून. देखून पळया जावं पुरो ते एक कानिंगी या कितें जावं पुरो, पूण हांगासर पळया देवसारान ह्या स्त्रियेक बागवयलां. म्हणजे ह्या स्त्रियेक बंदपासान दवरलां.
देखून जेजू कितें करता मुखार आनी नीट उबे रावंक तिका जायनातलें. नीट उबें रावंक तिका जायनातलें. नीट उबें रावंक ती प्रयत्न करतली पूण जायनातलें. लोक सांगतालो तुका काळें जालां, तूं नीट आसली, आज कित्याक बागवून आसाय पूण जावं पुरो हांसतलो पूण तिका प्रयत्न केल्यार जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणाच हरशीं तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. जेजून तिका आपणाच हरशीं आपयली आनी सांगलें, आगे तुजे पिडेंतली तुका सुटका जाली. तिका पळया, जेजून तिका सुटका जोडून दिली. तिणें बागवणूच आसा जे म्हणून जेजू खुशी वरिना, बगार तिका देवसारांत हांव सुटका जोडून दिता. सुटका जोडतना तिणें कितें केलें, जायते जेजू हांव आनी घरा येता, म्हाका सुटका मेळ्ळी, म्हाका सुटका लाभली, म्हाका बरें जालें आनी हांव घरा येता म्हणून ती घरा गेली. कितें केलें तिणें? मुखार कितें म्हणटा? ताणें तिचेर आपले हात दवरले. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली. त्याच घडये पळय जेजून तिचेर हात दवरले, त्याच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नावाडूंक लागली. आनी देवाक नावाडूंक लागली. पळया, देवाक नावाडी जे जाल्यार नेंगी तिका सुटकेची गरज आसली. देवाक नावाडी जे जाल्यार तिका त्या देवसाराच्या बांदपासांतले सुटची गरज आसली. देखून आमी देवाक नावाडी जे जाल्यार आमकांय देवसाराच्या बांदपासांतले सुटोवंक जाय. आमकां सुटका गरज आसा. आज जायते जण म्हणटात न्ही आमकां सगळें बरें आसा, पूण जाय की पळया देवाक नावाडूंक तुका जायना जाल्यार, देवाक नावाडूंक म्हाका जायना जाल्यार म्हाका आनी तुका सुटकेची गरज आसा. सुटका जोडल्यार मात्र आमी देवाक नावाडूंक जाता, या देवाक वाखाणूंक जाता, या देवाक आमचे तावन देवाक महिमा जाता. देखून पळया, त्या स्त्रियेक सुटका मेळटना ती देवाक नावाडता, देवाक अर्गां दिता, देवाक होगलाप दिता. ताच्या पयले ती सिनेगोगांत आसल्यार तिचे तावन देवाक महिमा जावना. देखून पळया, थोडे फावटी आमचे थंय आसले न्ही, जावं पुरो आमचे थंय देवसार म्हळ्यार न्ही कितें वायट आसतना आमचे तावन देवाक महिमा जायना. देखून पळया, थंयसर जेजू सांगता 12 जाणांक एकलो आसलो न्ही जुदास, म्हणजे तो थंयसर सांगत आसतना म्हणजे जुदास देवसार न्ही, या जुदास कोटो म्हणून न्ही, पूण ताचे भितर देवसार आसलो. देवसारान ताका गुलामपणान दवरलो, अशें धर्न दवरलें की ताका सुटका म्हणलीच ना म्हणून. देखून पळया, जुदास भायर सर गेल्या उपरांत देवाक महिमा जाली म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 13 वोळ 30 आनी 1. जॉन चॅप्टर 13 वर्स 31. जुआंवचो वांजेल अवस्वर 13 वोळ 30 आनी 1. जुदास भायर सर गेल्या उपरांत जेजून म्हळें, आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताजे सवें देवाकी महिमा लाभली. देखून आमचे भितर आसलो जुदास न्ही म्हणजे देवसार. जुदास म्हळ्यार एक मनीस न्ही, बगार देवसार भायर गेल्या उपरांत पळया जेजू म्हणटा आतां देवाक महिमा लाभली आनी ताचे सवें देवाक महिमा लाभली. देखून जुदास आसा जाल्यार देवाक महिमा जायनात. देवसार आसतना देवसार देवाक महिमा दिवंक सोडिना. देवसार देवाक भियेता वय, देवाक तो भियेता, जेजूक तो भियेता. आज आमी आयकलां न्ही देवसार जेजूक भियेता, असो भियेता की तरतरता, तो ओमतेच पडटा म्हणयेत, पूण तो देवाक महिमा दिना. कित्याक म्हळ्यार तो स्थान, तो जागो ताणें होगडायला. देखून पळया, जुदासा थंय देवसार आसलो. उंड्याचो कुडको बुडोवन दिल्या मागीर ताचे भितर देवसार रिगलो. देवसार रिगतना न्ही महिमा जाता की थंयसर, मागीर थंयसर महिमा जायना. देखून म्हणटा जुदास भायर सर गेल्या उपरांत देवाक महिमा जाली म्हणून. देखून जुदास भायर सर गेल्या उपरांत पळया थंयसर देवाक महिमा जाली. देखून आमच्या जिणेंत ती महिमा जातात. आमी म्हणजे देवसाराक पाठ करून देवाक हाळ जातना देवाक आमचे तावन महिमा जातात. कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां रस लागोन देवसारान रसलां की देवान रसलां? देवान आमकां रसलां. देवसारान कोणाकच रसूंक ना, देवसारान खायच रसूंक ना. देवसारान खाळ विबाड करचे मात्र, देवसारान सोरचे मात्र. तो व्हडलो कुणिगार, तो व्हडलो सोर, ताणें कांयच रसूंक ना. सगळें रसलां देवान, सर्वस्परा देवान. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता आमी देवाची जातना आमी धणी जाता. आमी देवसाराची जाल्यार आमी धणी जायना, आमी गुलाम जाता. बारूक असो बूक अवस्वर 2 आनी वोळ 5. बारूक चॅप्टर 2 वर्स 5.
बारुकाचो बूक अवस्वर 2 आणि वोळ 5. धनी जावच्या बदला ती गुलामा जाली, कित्याक सर्वेस्पर आमच्या देवाचो ताळो आयका नासता आमी ताचे विरोध पाताक केलें. पळया पाता कर्ण गुलामा जाली. धनी जावच्या बदलाक धनी जाय आसले. आपल्या परजेन धनी जाय आसले. देखून आमी धनी जाय. आमी राय जावन आसा, आमी धनी जावन आसा म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. कित्या खातीर म्हळ्यार ह्या खातीरच आमकां देवान वेंचलां. आमकां धनी जावंक वेंचलां, न्हय गुलाम जावंक. देखून पळया देवाचे उतार तुमी वाचतात जाल्यार आयकतात जाल्यार हरये कडेन देवाचे उतार तुजे विशयान आनी म्हजे विशयान कितें म्हणटा. आमी धणी म्हणटा, आमी राय म्हणटा, आमी रायाल यजक वर्ग म्हणटा, आमी पवित्र राष्ट्र म्हणून देवाचे उतार तुका आनी म्हाका सांगता. जाल्यार आमी आनीक गुलाम जावन कित्याक आसाव. आमी धणी जाय. पळया तांणी फाता खर्न ती गुलामा जाली. धणी जावच्या बदलाक ती गुलामा जाली. देखून आमकां धणी जावंक देवान विंचलां. म्हळ्यार धणी म्हळ्यार आनी एकल्याक सकला घालूंक न्हय, आनी एकलो पातकी हांव समा आसा म्हूण तशें न्हय. धणी म्हळ्यार तुका एक आशिर्वाद. देवान मनशाक रसल्या वेळार एक आशिर्वाद दिल्लें गे ना. कितें आशिर्वाद दिल्लें. वाडा आनी सडा ह्या पृथ्वेचेर अधिकार चलया म्हणून देवान एक धणीपणाचे आशिर्वाद मनशांक म्हणजे ताच्या भुरग्यांक तसो मोग करतल्यांक दिल्लें. पूण ते होगडायल्ल्या वरवीं ती गुलामा जाली. पथका वरवीं ती गुलामा जाली. देखून आज आमी गुलामा कित्याक जाता. मुख्य कारण जावन आसा पथका वरवीं, दुसरें कसलेंच कारण न्हय. देखूनच पळया ती फाता खादारन गुलामा जाली म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. आमी धनी जावच्या बदलाक आमी धनी म्हळ्यार कितें. आतां संतोशान आसलेलो धनी, समाधानांत आसलेलो धनी, धैर्यांत आसलेलो धनी, देवाची वळख कोणाक आसा तो धनी. धनी म्हळ्यार कोण. पयशे आसलेलो धनी न्हय. आज ताचेर पयशे आसूंक पुरो, फाल्यां वचूंक पुरो. पूण धनी म्हळ्यार देवाची वळख तुका आसा. तुजें तें समाधान आसा, तुजें तें संतोश आसा. तूं धैर्यान भरलाय, तूं कृपेन भरलाय, तूं समाधानान जियेताय जाल्यार तूं एक धनी जावन आसाय. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी धणी जाय न्हय गुलाम. ती पथका वरी गुलामा जाली. देखून पळया पडतेल्यांक तो उठयता. देखून आमी पडलेलीं एका काळार, पूण आनी मुखार आमी पडोंक नजो, आनी मुखार आमी फटवून पडोंक नजो. देखूनच पळया पेद्रू उदकाचेर नेंगी दर्यांत जेजून एक व्हडलें अजाप केलें. कित्याक म्हळ्यार जेजू उदकाचेर चलोवन वेता. जेजू देव जावन आसा नेंगी, तो उदकाचेर चलोवन वेता. चलोवन येतना पेद्रू म्हणटा सोमया तूं तस्सो जाल्यार म्हाकाय उदका वयल्यान येवंक फरमाय म्हणून सांगतना पेद्रू नेंगी जेजू ताका आपयता. हे म्हणटाना नेंगी तो उदकाचेर चलता. पूण चलतना ताची दिश्ट सुरू चलतना जेजूचेर आसता. देखून पळया सुरू आमी देवाचे तर आयकूंक येता आमची दिश्ट जेजूचेर आसता. सुरू येता आसतना आमचो भावार्थ आमचें कळतेपण सगळें बरें आसता. पूण दीस वेताना नेंगी तेच कळतेपण आमचें तें आसूंक जाय. देखून पळया थोडे फावटी पयलेचे आराधनाचे पुरा थोडे फावटी युट्यूबार हांव पळयतां. पयलेचे आराधन ह्याच वळांत ह्याच जाग्यार लोक येतालो कितल्या भक्तीपणान मागतलो, कितल्या कळतेपणान देवाक आराधन करतो, कितलें भक्तीपण आशिल्लें. आज तें भक्तीपण कित्याक तें वाडना या कित्याक तें आमचें तें उणें जाता की म्हणलें सवाल म्हाका येता. देखून पळया देखून आमी सुरू येताना जेजूक आमी पळोवन आमी चलता. जेजूकच आमी पळयता. जेजू एकलोच आमचो देव म्हणटा. ताचे भायर दुसरें कितेंच ना म्हणटा. पूण आमी क्रमेन नेंगी कितें जावन आमचें मन पुरा पाड जाता. या आमी मनशांक आमी पळयता. ह्या मनशांचे उतार आमी आयकल्ल्या वरवीं आमी बुडता. पूण तशें जाल्यारय एकाद्या वेळा तो बुडचें अंतर आसल्यारय पळया जेजूक उलो मारल्यार जेजू तक्षण हात दिता. देखून पळया पेद्रू थंयसर उदकाचेर चलता. मातेवाचो वांजेल अवस्वर 14 वोळ 30 तावन 31 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 30-31. पूण वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. वारें नेंगी वारें दर्यांत वारें ना म्हणलें आसा गे. वारें नेंगी जोरान वळतास तें. केदाला येता केदाला येना म्हूण सांगूंक जायना. अचानक येता. देखून वारें जोरान वळटलें तें पळोवन तो भियेलो आनी बुडोवंक लागलो. तितल्यार सुमया म्हाका बाचाव कर म्हूण ताणें बोब मारली. तितल्यार ताणें बोब मारलें. सुमया म्हाका बाचाव कर, हांव बुडतां. ताणें बोब मारले. पळया ताणें कोणाक बोब मारली. मनशाक बोब मारली गे. जुवांक बोब मारली गे. हेर शिसांक ताणें बोब मारली गे. आमी कोणाक बोब मारी जाय.
सोम्याक आमी बोब मारी जाय. मनशाक बोब मारल्यार मनीस कांय करूं शकना. देखून पळया, सोम्या म्हाका बचाव कर म्हणून ताणें जेजूक बोब मारली. कित्या खातीर म्हळ्यार तो जेजून ताका आपयिल्लें आनी जेजू एकलो मात्र म्हाका बचाव करूंक शकता म्हणून तो जाणा जालो. जेजूक ताणें बोब मारली. देखून पळया, आमी बोब मारल्यार आमी बचाव जाता. आमी ओगेस बसल्यार आमी बचाव जायना. देखून आमी बोब मारली. पळया, जेजून ताका तक्षण हात दिवन उखल्लें म्हणटा मुखार. तक्षण जेजून हात दिवन ताका धरलो आनी म्हळें, उण्या भावार्थाच्या कित्याक तूं दुबावलोय? देखून पळया, जेजून तक्षण हात दिलो. बोब मारल्या तक्षण. देखून जेजूक बोब मारल्या तक्षण जेजू हात दिता. देखून तो सांबाळता. ताका उलो मारल्यार तो तक्षण हात दिता. तक्षण हात दिता. देखून तो गलाय करिना. मनीस गलाय करूंक पुरो, गलाय करूंक साबार कारण आसात, पूण जेजू केन्नाय गलाय करिना. तो तक्षण हात दिता आनी आमकां उखळटा. हर एका रितीन आमी पडोवंक जाल्यार देखून ताका आमी उलो मारी जाय. आमचे काळीज ताच्या मुखार दवरी जाय. त्या जाल्यार मात्र तो आदार दिवंक शकता. देखून पळया, कितें जाता म्हळ्यार आमी पडच्या वेळार न्ही आमी पडोवंक साबार कारण आसात. देखून पळया, इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 1:19 आनी 20. आयजाया चॅप्टर 1 वर्स 19 to 20. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार. कोण सांगता तें आयकूंक? सर्वेस्परू हांगासर पळया, सर्वेस्परू सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू म्हणजे तुमकां सुपळ करच्यो बऱ्यो वस्तू खावंक तुमी पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराटशात जाल्यार तालवार तुमकां ग्रास येतली. तुमी उपराटशात जाल्यार, विरोध करशात जाल्यार तलवार तुमकां ग्रास येतली. देखून पळया, उपराटशात जाल्यार देवाचो थाळो आयकून तुमी मानून घेवंक तयार नात जाल्यार तलवार तुमकां ग्रास येतली. म्हणजे दुस्मनाची तलवार राखोण आसा, देखून ती तुमकां ग्रास येतली. कित्याक सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. सर्वेस्पराच्या तोंडान हें सांगलां. देखून देवाच्या तोंडांत येयल्लें उतर फोटी जायना, तें सत्य जावन आसा. देखून देवाच्या तोंडान सांगलां. देखून आमच्या ह्या संवसाराच्या तोंडान सांगलें फोटी जाता आनी खंडीत फोटी जावंक पुरो, पूण देवाच्या तोंडान सांगलें केन्नाय फोटी जायना. देखून सर्वेस्पराच्या तोंडान सांगलां. देखून ताचें उतर फोटी न्हय, तें सताचें उतर, तें अमर उतर, तें शाश्वीत उतर, तें फोटी जायना. देखून ताचो तिरस्कार केल्यार तलवार ग्रास येतली. आज आमी सकाळी आयकलें न्ही, सावळू राय, पयलो राय इस्रायल असो न्ही, ताणें व्यभिचारी करूं ना, अन्याय करूं ना, म्हणजे कोणाचो जीवी काडूं ना. दावीद रायन व्यभिचार केल्ल्या बरी सावलान व्यभिचार केला गी? करूं ना. तसले व्हडले वायट ताणें करूं ना. पूण जाल्यार पळया, सरस्परसो थाळो ताणें तिरस्कार केलो. देखून पळया, ताका तो सकला पडलो म्हणयेत, ताणें अधिकार होगडायलो म्हणयेत. देखून आमी पडचें मुख्य कारण न्ही, देवाचो थाळो आयकनातलेल्या वरवीं तलवार ग्रास येता. म्हणजे कितें जाता म्हण आमकां कळीत जायना. देखूनच पळया, मुखार त्या सावळाक न्ही, तो सावळू म्हणजे दावीद वजंत्र केलतना सावळाच्या मतीक समाधान भोगतलें. दावीद पवित्र आत्म्यान बरयलो, दावीद वजंत्र केलतना सावळाच्या मतीक समाधान भोगतलें, इतर वेळार ताका समाधान नातलें. बरे जावं पुरो, रंगीत ताल्याचे गवपी आसले जावं पुरो, ते तांचे गायन गायतना सावळाक समाधान जायनातलेलें. पूण पवित्र आत्म्यान बरयलो, दावीद ल्हान भुरगो गायता आसतना सावळाक समाधान भोगतलें. कित्या खातीर म्हळ्यार दावीद पवित्र आत्म्यान बरयलो, पूण सावळू न्ही अविश्वासी जावन खोट्या आत्म्याच्या अधीन जाल्लो. देखून तलवार ताका दोस्तली. तलवार म्हळ्यार तक्षण कोणी कातरी जे म्हणना, पूण एका रितीन न्ही कांतवणी या भिरांतगी कावचेनी आकांतगी या आसा जाल्यार तलवार म्हणयेत. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, आमी देवाचो थाळो आयकून आमचे काळीज धरून करूं नजो, आमचें मन आमी धरून करूंक नजो. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3:17 आनी 18. हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 17 to 18. आनी 40 वर्सां पर्यंत देव कोणाचे रागार जाल्लो? जांची अरण्यान मोडीं पडलीं त्या पाप आदरलेल्या लोकांचेर न्हय,
त्या पाप आदारलेल्या म्हणजे फाताक आदारलेल्या देवाक गुणगुणलेल्या देवा विरोध उलयलेल्या परचेचेर नैवे देव रागार जाल्लो. हांवें तांकां विशीव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती केदिंकस भितर सरची नान म्हणून सापूत घालन देवान कोणा विशयान सांगलें. ताका अविधेय जाल्ल्या विशयान न्हय. ताका अविधेय जाल्ल्या विशयांत न्हय. कोण भितर सरची नांत बसयल्ल्या गांवांत हांवें गांव बसयला. बरो बऱ्यांतलो बरो गांव दूद आनी मोवळटा तसलो समृद्धीचो गांव बसयला. पूण त्या गांवांत कोण भितर सरची नांत देवाक अविधेय जाल्ली न्हय म्हणून विचारता. पळया देवाक अविधेय जाल्ली थंयसर भितर सरणांत. देखून आमी समृद्धी म्हळ्यार सुफोळू जाय जाल्यार पळया देवाचें उतर आमकां सांगता सर्गींच्या त्या जिवितांत आमी आनंद भोगी जाय जाल्यार आतां पळया आमी म्हणूंक पुरो हांगासर इस्रायल पर्जा तांकां दूद आनी मोवळटा तो गांव बसयलो. त्या गांवांत गेल्या मागीर तांकां समाधान आसतलें म्हणून न्ही. पूण तांकां त्या गांवांत गेल्या उपरांत हें समाधान आशिल्लें गी. दूद आनी मोवळच्या गांवांतच पावलीं तीं थोडीं जाणां न्ही. अविश्वास जाल्ली मरण पावलीं. पूण थोडीं जाणां पावलीं जाल्यार त्या पावलेल्यांक समाधान आशिल्लें गी. संतोश आशिल्लो गी. ह्या विशय आशिल्लो गी. तांचे पैकी थोडी अविश्वास जाली. तांकांय समाधान नातल्लें. देखून पळया आमी विशेवाच्या गांवांत म्हळ्यार आमी जिवंत आसतनाच आमी समाधानाच्या जिवितांत संतोशाच्या जिवितांत उजवाडाच्या जिवितांत आमी जियेता जाल्यार हेंच जावन आसा सर्ग. मेल्या उपरांत वय आसा वय पूण ताच्या पयलीं आमी तो अणभव करता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता ती अविश्वासी जाल्ली भितर सरोनांत. देखून आमी अविश्वासी जाल्यार आमी भितर सरोंक शकना. धरून जाल्यार देखून पळया हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 वळू 7 आनी 8. हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 7 and 8. देखूनच पवित्रत्म म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकशात जाल्यार ताचेर उपराटलेले त्या काळार केल्ले बरी म्हणजे अरण्यान परिक्षेच्या दिसांनी केल्ले बरी तुमची काळजां धारून करिनाकात. देखून काळजां धरून करिनाकांत. आज देवाचो ताळो आयकशा जाल्यार मनशाच्या ताळ्याक धरून केल्यार वड न्हय. मनशाचो ताळो आयकना जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना, कांयच समस्या नात, कांयच कश्ट नात. पूण देवाचो ताळो आयकशा जाल्यार ताचेर उपराटलेल्या त्या काळार केल्ले बरी तुमची काळजां आनी मुखार धरून करिनाकांत. देखून जावं पुरो कळीत नासलेल्या वेळार आमी धरून आशिल्ल्या कळीत नासलेल्या वेळार जावं पुरो आमी आमचीच कुशी करनाशिल्ल्या. पूण आज आमकां देवाचो ताळो आयकोंक फावो जाला. फावो जाला की ना? फावो जाला. हर एका दिसा म्हणल्यार बरी देवाचें उतर वळटा. आज देवाचो ताळो गाजोवन आसा. देखून पळया देवाचो ताळो आयकोंक तुमची काळजां धरून करशात जाल्यार म्हणून सांगता परत्यान अवकाश मेळचो ना. आज आमी तें उतर आयकलां. पाद्र्यापण आमकां सांगलां न्ही सरस्पर मेळटा तेन्ना ताका सोदा, तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मारा म्हणून. देखून देव आमकां आज लागीं आसा. आज देवाची कृपा आमकां फावो जाल्या. आज आमकां हो अवकाश फावो जाला. आज आमकां हो वेळ फावो जाला. देखून आमची काळजां आमी धरून करूंक नजो. बगार ती देवा मुखार मोवाळ जावन दी. ह्या देवाच्या उतराक ती विधेय जावन दी. ह्या देवाच्या उतराक ती खाळ जावन दी. मोरये बरी पळय हांव सरस्पराची साकर म्हणून देवाच्या उतराक आमची काळजां खाळ जावन दी. खंडीत आमकां जैत लाभतलें. देखून पळया पवित्रत्म सांगता देखून देवाक देवाचो ताळो आयकून धरून जायनाकान म्हणून. द्वितीनियमाचो बूक अवस्वर 11 वळू 20 आनी 7 तावन 20 आनी 8 पर्यंत. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 11 वर्स 27-28. हांव आज तुमकां शिकयतां ते सर्वस्परा तुमच्या देवाचे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार आशिर्वाद. पाळशात जाल्यार आशिर्वाद. देखून आज आमी आयकल्लें उतर पाळल्यार आमकां कितें आसा? आशिर्वाद आसा. खरेंच आसा. तुका आशिर्वाद ना म्हळ्यार भिवची गरज ना. आशिर्वाद तुका लाभतलेंच. सगळ्या काळजान देवाचो मोग केल्यार तुका आशिर्वाद लाभतलेंच. कोणी सांगो पुरो तुका आशिर्वाद ना. आशिर्वाद खंडीत देवातान तुका लाभतलें. देखून ताचो खायदो तूं आनी हांव आमी फाळटना आमकां आशिर्वाद. सर्वस्परा तुमच्या देवाचे उपादेश पाळी नासतना रावशात जाल्यार आनी हांवें आज दाखयली वाट सोडून तुमकां येदोळ वळोवंक नासलेल्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार शिराप. येदोळ वळोवंक नासलेल्या देवा फाटल्यान गेल्यार शिराप. देखून पळया वळोवंक नासलेल्या देवा फाटल्यान वचनाकात म्हणून आमकां देवाचें उतर सांगता. वळोवंक नासलेल्या देवा फाटल्यान गेल्यार शिराप.
देखून पळया शिराप कशे येता आमी म्हणटा शिराप पडला कशे शिराप पडटा वळख नातलेल्या देवा फाटल्यान गेल्यार परक्या देवा फाटल्यान गेल्यार जेजूक सांडून हेर देवा फाटल्यान गेल्यार मनशांनी केल्ल्या देवा फाटल्यान गेल्यार जावं पुरो मरण पावलेले मनीस तांकां आमी देव म्हणून चिंतल्यार या तांच्या फाटल्यान गेल्यार शिराप आमचेर पडटा कित्या खातीर म्हळ्यार ते मनीस तांच्या काळार ते जियेल्यात तांची जिणी ते जियेल्या जावं पुरो सांत भक्त जावं पुरो मोरी तांची भक्त आदार देवाक मानवून ते जियेल्यात पूण तांच्या फाटल्यान आमी वेचे न्ही बगार आमी देवाक तांणी कशें पळया देवाक महिमा दिली तांणी कशें पळया तांच्या काळजांत देवाक पयलो जागो दिवन ती जियेली त्याच रितीन हांव आनी तूं आमी जियेतना आमकां आशिर्वाद मेळटा ना जाल्यार आमकां शिराप पडटा परख्या देवा फाटल्यान गेल्या शिराप देखून आशिर्वाद आमकां मेळटा ताचे कायदे म्हळ्यार ताचो मोग सगळ्या काळजान करन तर आमकां कायदे पाळूंक जातात न्ही आतां ताचो मोग आसा जाल्यार आमकां देवाचो मोग आसा जाल्यार ताचे कायदे पाळूंक आमकां खंडीत जातात ताचो मोगच आमकां ना जाल्यार ताचे कायदे पाळचे जाल्यार कशें आमी पाळूंक जायनात देखून पळया देवाचो मोग आमच्या काळजांत आसतना ताचे कायदे पाळूंक आमकां जातात देवाचो कायदे मोडलेल्या वेळार आमचेर शिरापी आसा पूण जाल्यार पळया जेजूची कृपा आतां वळटा पूण जाल्यार आमच्या मुखार एक विसवण आसा देखून देवाचे उतार आमकां सांगता कितें सांगता म्हळ्यार आज आशिर्वाद खंय तावन येता जाग्यार आशिर्वाद येना त्या जाग्यार आशिर्वाद आसा उदेंती तावन आशिर्वाद येता अस्तम ते तावन येता दक्षिणा तावन येता पूर्व तावन येता म्हळ्यार खंय तावन आशिर्वाद येना आशिर्वाद येता देवा तावन कीर्तन 70 आणि 5 वळू कीर्तन 75 6 and 7 कीर्तन 70 आणि 5 वळू 6 आणि 7 जावं उदेंती तावन जावं अस्तम ते तावन जावं अरण्य तावन वडवीक येवची ना जावं उदेंती तावन उदेंती म्हळ्यार आतां सूर्य उदेता न्ही उदेंती म्हणटा आमी ते सूर्य अस्तमता अस्तमत उदेंती जावन या अस्तमते तावन आशिर्वाद येवचे ना बगार देवूस म्हूण सुबेदार देवूस म्हूण सुबेदार एकल्याक तो सकला उडयता दुसऱ्याक उंच उबारता एकल्याक तो सकला उडयता देवाक कोण पळया तिरस्कार करता तसो थाळ आयकना या ताका काळजायना तांकां देव तसल्या धरून मनशांक देव सकला उडयता आनी खालत्यांक तो उंच उबारता देखून पळया देवा तावन येता आशिर्वाद उदेंती तावणी खाय येना अस्तम ते तावणी खाय येना या अरण्या तावणी वडवीक येना बगार येता देवा तावन वडवीक आमकां न्ही देवा तावन वडवीक येता आज आमी देवा तावन वडवीक आमी आपणाय जाय देखून पळया देवाची वडवीक देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता देवा तावन वडवीक येता देवाक सांडल्यार आमच्या थंय वडवीक ना आमकां भोवली ना आमच्या जिविताक अर्थच ना जाता देखून पळया थोडे मनीस कितें करतात की म्हळ्यार न्ही आज आशिर्वाद जाय या जैत जाय पूण जैत दितलो नाका आज आमकां तशें जावं नजो बगार आमकां जैत दितलो आमकां जाय आशिर्वाद दितलो आमकां जाय आमकां बरें करतलो आमकां जाय ताका आमी दरीजे त्या जाल्यार मात्र आमचेर आशिर्वाद देवाचे उतार आमकां सांगता जेरेमिया प्रवदस बूक अवस्वर 2 आणि वळू 13 जेरेमिया चॅप्टर 2 वर्स 13 म्हजे पोरजेन 2 वायटां केली म्हज्या पोरजेन 2 वायटां केली एक वायट न्ही 2 वायटां केली तांणी म्हाका जिव्या उदकाचे झरीक सांडलो म्हाका सांडलेलें एक व्हडलें वायट तांणी आपणा बसत बांयो कोंडल्यो तांणी आपणाची खुशी केली आपणा बसत बांयो कोंडल्यो म्हळ्यार म्हजो जागो काडून दुसऱ्यांक जागो दिलो देखून अशें तांणी केलें उदक धरूंक उपकारनात त्यो फुडक्यो बांयो उदक धरूंक उपकारनात त्यो फुडकोर बांयो पोट्ट्यो बांयो उदक नातलेल्यो बांयो देखून पळया तांणी आपणा बसत बांयो कोंडल्यो म्हणटा देवाचे उतार जीव ह्या उदकाच्या झरीक सांडलो म्हळ्यार सरस्परा देवाक आमी सोडटाना पळया आमचें जिवीत व्यर्थ जाता वडोली आयकले पदजरी तांणी आमकां सांगलें न्ही तुमच्या जिविताची पाळां क्रिस्त जेजूचेर रमोवन दवरा म्हणून त्या जाल्यार मात्र पाळां पोंदा गेल्या मात्र न्ही रूख बरें करून येता नाजाल्यार रूख येवंक शकता गी न्ही रूख पडटा तांणी कितलें बरें सांगलें न्ही कितले पासवो आसा जाल्यार न्ही पोंदा वाळे आसा जाल्यार पोंदा न्ही धर्ण विकाल आसा जाल्यार वयर येवंक शकना पाळा पोंदा वसना जाल्यार रूख वाडोवंक शकना
देखून पळय हांगासर ताणी जीव ह्या उदकाच्या झरीक सांडलो. देखून आमी देवाक सांडलेल्या वेळार, ह्या देवाचेर असलो विश्वास आमी सांडलेल्या वेळार आमी कितलेय सुफोळ आसल्यार आमी सुफोळ जावंक शकना. आमी केन्ना पडटा म्हूण सांगूंक जायना. देखून आमची फाळां त्या जिव्या देवा थंय रंबय जाय. देखून पळय ह्या फाळां म्हळ्यार कितें? आमचें मन न्ही, आमचें काळीज, आमची भक्त, आमचो भावार्थ. आज आमी आराधन कोणाचें करता हांगासर? त्या जिवंत देवाचे, जिवंत जेजूचे. हांगासर आमी कोणाक आयकता आतां? जेजूक आमी आयकता, ताचे उतार आमी आयकता. हे उतार आमी सत मांडता जाल्यार, हे मांडून घेता जाल्यार आमची फाळां रमतात आनी की घट्ट जातात. ताका आमी मान दितना पळय तो आमकां ते भोळ दिता आमचें जिवीत जियोंक. देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता ताणी बरी वाट सांडली म्हणून सांगता. त्याच वस्वरांत वळू 17 जेरेमाया चॅप्टर 2:17. तुका तुजे वाटेन चलयतल्या सर्वेस्पराक सांडून हे सगळें तुवेंच तुजेर हाडलें न्हय. सरस्पराक सांडून हे सगळें तुवेंच तुजेर हाडलें न्ही. आज आमी म्हणटा ताणें म्हाका वायट केलां, हाणें म्हाका शिराप घाला, म्हजेर तशें जालां अशें जालां म्हणटा. पूण आमी देवाची वाट सांडली देखून आमकां अशें जाता. देवाची वाट हांवें सोडली, देवाच्या वाटेंत हांव म्हजी वाट हांवें धरली, म्हजी खुशी हांवें केली, देखून हांव पडटां, देखून हांव सलवतां. देखून पळय हांगासर देवाचे उतार सांगता ताणी आपली वाट धरली म्हणून. देखून आपली वाट आमकां जैत जोड दिना. सकाळी आमी आयकलां आमची बुदवंत काय न्ही, आमकां जैत जोड दिना. आमी कितलेय बुदवंत आसूंक पुरो, ती ह्या संवसारांत मात्र उरतेली, पूण आमकां जिवीत लाभचें ना. देखून पळय जीव ह्या उदकाच्या झरीक आमी सांडचो न्ही, जिवंत देवाक आमी सांडचो न्ही. जिवंत देवाक सांडल्यार आमच्या जिविताक अर्थ ना. आमचें जिवीत अर्थविणे शुन्य जाता. पूण आतां आमचें जिवीत शुन्य आसा जाल्यार न्ही सोन्याच्या फाटल्यान वंद घाल्यार कितलें जाता? आत्त जाता न्ही. देखून पळया तो आमच्या सांगात आसतना आमचें जिवीत अर्थभरीत जाता, आमचें जिवीत बरें जाता. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आज पाताक म्हळ्यार कितें न्ही. आज म्हणटात सोरल्यार पाताक, व्यभिचार केल्यार पाताक, अन्याय केल्यार पाताक, वय सगळे पाताकच. कितें एक वायट करणी पाताक म्हणून आमकां न्ही सक्कड मनशांक वता आसा. अन्याय म्हणपेरे बल्ली, ಸುಳ್ಳು ಹೇಳಬಾರದು, ಯಾರ ಜೀವ ತೆಗೆಯಬಾರದು, ಕೆಟ್ಟದನ್ನು ಮಾಡಬಾರದು, ಕೆಟ್ಟದನ್ನು ನೋಡಬಾರದು. पूण पळया पाताक म्हळ्यार कितें? आज आमी बरें देवाचें उतार आयकलां. पळया जुआंचो वांजेल आवस्वर 3:19. जॉन चॅप्टर 3:19. ती नीत अशी जातली. ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयलो खरें, उजवाड संवसारी आयलो खरें, पूण आपली कर्तुवां खोटी जाल्ल्यान मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. मनशांनी उजवाडा प्रास काळो कसो चड मोग केलो. हें जावन आसा व्हडलें पाताक. देखून पळया देवाचो मोग करच्या बदलाक आमी काळो कसो मोग केलो, वायटाचो मोग केलो. वायट करतलो एका रितीन पातकी जाल्यार वायटाचो मोग करतलो व्हडलो पातकी. वायटाचो मोग आमी करन जियेतना पळया आमी देवाचो मोग केल्यार वायटांतले सुटका मेळटा, पूण वायटाचो मोग केल्यार कोणूच सुटका दिवंक शकना. देखून ती नीत अशी जातली. उजवाड संवसारी आयलो खरें. उजवाड आयला. उजवाड कोण जावन आसा? जेजू जावन आसा न्ही. आमी म्हणटा न्ही कंतार, उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला, जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवणदार जेजू आयला. हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया, हालेलुया, हाले हालेलुया. गीत गावया हालेलुया. देखून उजवाड आयला संवसाराक. जेजू उजवाड जावन आयला आमच्या जिविताक, म्हज्या जिविताक, तुज्या जिवितांत जेजू उजवाड जावन आयला. देखून उजवाडाचो तिरस्कार करचो, जेजूचो तिरस्कार करचोच जावन आसा व्हडलें पाताक. आज मनीस धर्मांत आसात, जेजू थंय नात, ते जाल्यार पाताक जाता. देखून पळय आमी खंयच्या धर्मांत आसा, खंयच्या संस्कृतींत आसा, हे खंयच्या गांवांत आसा म्हणलें न्ही. मगर आमी जेजू थंय आसल्यार आमी उजवाडांत आसा. जेजू थंय ना जाल्यार आमी उजवाडांत नाव.
आजही सांगले नेंगी पाद्रेपण बरें म्हणजे धर्म आमकां सुटका दिना, संस्कृती आमकां सुटका दिना, देश आमकां सुटका दिना, मनीस आमकां सुटका दिना, कोणूच आमकां सुटका दिवंक शकना. जेजू एकलो मात्र सुटका दिता, खरी सुटका जावन दिता. देखून तो जावन आसा तुजो आनी म्हजो उजवाड. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता त्या जेजूक वळखणांतले जावन आसा पाताक म्हणून. जुआंवसो वांजेल अवस्वर 16:9. John chapter 16 verse 9. पातका विशयान कित्याक म्हाका ताणी सत मानलो ना. पातका विशयान कित्याक म्हाका ताणी सत मानलो ना. जेजूक सत मानी नातलेले जावन आसा पाताक. देखून आज नेंगी खरें जिवीत आमी जोडी जे जाल्यार आमी जेजूक आमी सत मानी जाय. त्या जाल्यार मात्र आमकां खरें जिवीत मेळटा. ना जाल्यार आमचें जिवीत नेंगी आमकां कितलेंय मेल्ल्यार पावता गी. आमी दादोशी जाता गी. आतां काम मेल्लें, भलायकी मेल्ली, सगळें मेल्लें नेंगी, सगळें लाभल्यार आनी की आमकां जाय, आनी की आमकां जाय. गौतम बुद्धान सांगला नेंगी आशे दुःखद मुळा म्हणून. आशा नेंगी आमकां आमची आशा काबार जायना. आमकां कितलें मेल्ल्यार पावना. सगळो संवसार आमच्या हातान दिल्यार आनी की आमकां जाय, आनी की चंद्र जाय, सूर्य जाय, नखेत्रां जाय नेंगी. मनीस चंद्रार जागो काडूंक पळयता नेंगी. चंद्रार आमकां जागो जाय, आनी खंयच्या ग्रहांत आमकां जागो जाय, भुमींत पावना म्हणून. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देखून मनीस तृप्त ना पूण तृप्ती खेदाला मेळटा. त्या जेजू थंय येताना आमकां तृप्ती मेळटा. देखूनच त्या बाबांनी वडोळ हांगासर साक्ष दिले नेंगी जेजूची वळख आमकां जाताना आमकां खरी तृप्ती मेळ्ळी, खरी दादोसकाय मेळ्ळी, तांणी खरी ग्रेस्तकाय जोडली. पळया आज ती ग्रेस्तकाय जावन आसा. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. देखून पळया मनीस कितें करता, देवाचो थाळो तिरस्कार करता. तिरस्कार करतना कितें जाता की म्हळ्यार नेंगी देव सांगता असलें वायट जाता म्हणून. इस्रायल परजा थंयसर इजिप्तांत आसतना देवान सांगलें तांकां, त्या फाराव्या रायाक सांगलें तुमचेर खरें पडटलें 7वें कर्ग. वडोळ पाद्रेपान सांगलें नेंगी थोड्या गांवांनी पुरा खरें पडल्यात म्हळ्यार पातोर नेंगी आली काल्लू आनी काल्लू पुरो पडला नेंगी. देखून पळया थंयसर इजिप्तांत ते तसले खरें पडले, पडटा म्हूण सांगलें पयलेंच. पूण जाल्यार पळया थंयसर आसल्यान कितें केलें, थोड्यांनी देवबिरांत आसलेल्यांनी कितें केलें, तांची जानवरां, तांची मनजाती या तांचे साकोर पुरा तांणी भितर बांदले. वो आमचेर खरें पडचें नाकांत म्हणून. पूण थोड्यांनी कितें केलें, आसून दी सायबा तो देव केदाले आसलो सुतो, आमचे बाळ पळय कांय जायना म्हणून दैराण तांणी कितें केलें, तांची खुशी केली. देवाचे उतार आमकां सांगता निर्गमनाचो बूक अवस्वर 9 आनी वळ 20 आनी 1. एक्झोडस चॅप्टर 9 वर्स 21. निर्गमनाचो बूक अवस्वर 9 आनी वळ 20 आनी 1. पूण जाणी सर्वेस्पराच्या उतराची पर्वा केली ना तांणी आपल्या गुलामांक आनी जानवरांक शेतान सोडली. जाणी आपल्या सरस्पराची पर्वा केली ना तांणी कितें केलें, जानवरांक आनी गुलामांक शेतांत सोडले. शेतांत आसून दी तुमी रावा कांय जायना. शेतांत तांणी सोडले. सोडले म्हणून देवाचे उतार सांगता पळय तांणी पर्वा केली ना, देवाच्या ताळ्याची पर्वा केली ना. देव कितें सांगता ते घडचें ना म्हूण चिंतलें, देव कितें सांगता ते जावचें ना म्हूण चिंतलें. देवाक तांणी खॅर करूं ना, ह्या देवाक तांणी मान दिवं ना, ह्या देवाच्या उतराक ते विधेय जावनात. देखून पळया त्याच अवस्वरांत 20 आनी 4 तावन 20 आनी 5 कितें म्हणटा. एक्झोडस चॅप्टर 9 वर्स 24-25. खरे पडले आनी खऱ्यामध्ये निरंतर जगलावणे मारले. खरे पडले आनी खऱ्यामध्ये निरंतर जगलावणे मारले. इजिप्त एक राष्ट्र जाले तवळतावन तितलो भिरंकूळ खऱ्याचो पावस पडोंक नातलो. इजिप्त राष्ट्र जाल्ले तवळतावन तितलो भिरंकूळ खऱ्याचो पावस पडोंक नातलो. म्हळ्यार तितलो भिरांकूळ पावस पडलो, खऱ्याचो पावस तांणी पळोवंकच नातलो, आकाशांत पडलो. अख्ख्या इजिप्ताचेर, शेतांत असलेल्या सर्वांचेर, मनशांचेर आनी मनजातींचेर खरे पडले. शेतांत असल्या सर्वांचेर, मनशांचेर आनी मनजातींचेर खरे पडले. आमच्या आंगार एक ल्हानसो पातोर पडल्यार कशें जायत नेंगी. ल्हानसो पातोर पडल्यार, ल्हानसो पातोर कित्याक, थोडे बडी ल्हान भुरगीं नेंगी खेळताना पुरा बॉलांत अशें मारतात नेंगी. बॉल लब्बर बॉल लागल्यार आमकां कितलें दुखता नेंगी. पळया खऱ्याचो फातोर वयरतान, व्हडले फातोर घडगाडे जावन जगलावण्या जावन वयरतान फातोर पडले आनी जानवरां मनजाती मेली, जायते रूख मोडोन पडले.
पळया देवाचो ताळो तांणी तिरस्कार केलो. देवाच्या ताळ्याक तांणी लक्ष दिवंक ना. देखून कितें जालें ते नाश जाले. देखून पळया कोणें जागृताय घेतली ती बचाव जाली. देखून देवाचें उतार आमकां सांगता आमी नाश जावंक नजो तर एक सत्राई आसा. आतां एक आशिर्वाद जाय तर आमी सत्राई मांडून घेवंक आसा. देखून देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया जुआंवचें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळ 14 केदेल आमी बळवंत आमी जावन आसा. 1 John chapter 2 verse 14. भुरग्यानो तुम्ही बापाक वळखतात देखून हांव तुमकां बरयता. भुरग्यानो तुम्ही बापाक वळखतात देखून हांव तुमकां बरयता. बापायनो अरंभतावन आसलेल्याक तुम्ही वळखून जाणात देखून हांव तुमकां बरयता. अरंभतावन आसलेल्याक वळखून तुम्ही जाणात देखून हांव तुमकां बरयता. तरणाट्यानो तुम्ही बळवंत देवाचें उतर तुमचे थंय थीर रावलां आनी सैतानाचेर तुम्ही जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयता. तुम्ही बळवंत केदाला बळवंत जेवण बरें जेवल्यार बळवंत की या पयशे आसल्यार बळवंत की देवाचें उतर तुमचे ते थीर रावलां देखून हांव तुमकां बरयता. तरणाटे केदाला बळवंत जिम्मा गेल्ल्या वेळार न्हय बगार देवाचें उतर तुमचे ते आसा देखून तुमी बळवंत. देवाचें उतर तुमचे ते थीर रावलां देखून तुमी बळवंत. देखून त्या जाल्यार मात्र पळया आमी बळवंत म्हणयेत नाजाल्यार आमी बळवंत म्हळ्यार ताका अर्थ ना. संवसारांत 4 दीस मात्र बळवंत आसतले. तरणाटपण कितलीं वर्सां न्ही थोडीं वर्सां मात्र परत्यान ते आखेर जाता. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी बळवंत जाता देवाचें उतर आमचें तें आसलेल्या वेळार. तरणाट्यानो देखून तरणाट्यांच्या हातांत न्ही देवाचें उतर आसा जाल्यार न्ही तरणाटपणार देवाचें उतर लाभता जाल्यार ह्या तरणाटपणार देवाचें उतर तें समजून देवाची वळख जाता जाल्यार तरणाटे बळवंत. देवाची वळख आसलेलो तरणाटो बळवंत. जेजूक वळखल्ली भुरगीं बळवंत. त्या जाल्यार मात्र आमी सैतानाचेर जैत व्हरूंक जाता. सैतानाच्या थाळण्याचेर जैत व्हरूंक जाता. सैतानाची कामां नाश करूंक जातात. नाजाल्यार जायनात. देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता देखून आमी कितें करी जे म्हळ्यार आमकांच आमी न्ही आमी कुरपेवंत संदेशा हातीन जाताना. कुरपेवंत संदेश आसा आमकां जैत दिवचो संदेश आसा. सेवाक आज आसतले फाल्यां संवसार सोडून वचोंकी पुरो या वचोंकी पुरो पूण देवाचें उतर कुरपेवंत संदेश केन्नाय तो सांडून वचना. तो आमी मांडून घेतलो जाल्यार देखून पळया देवाचें उतर सांगता धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 20 वळ 30 आनी 2 Acts chapter 20 verse 32. आनी आतां तुमकां हांव सोम्या अधीन आनी ताचे कुरपेवून संदेशा अधीन करता. तुमकां हांव सोम्या अधीन करता आनी ताचे कुरपेवंत संदेश अधीन करता. म्हणजे म्हजे अधीन रावा म्हणून सांपवळ सांगना एपे जाग टाटा बाय बाय हांव आनी येता. 3 वर्सां हांवें दुकां घालून तुमकां बुधबाळ सांगल्या उतार प्रगट केला आनी हांव येता म्हणून तशें वचना. बागार हांव तुमकां सोम्या अधीन करता आनी ताचे कुरपेवंत संदेश अधीन करता. तुमकां वाडोवंक आनी पवित्र जाल्ल्या समेस्तांक लाभता त्या दायजाचे वांटेले करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हूण येता. तुमकां वाडोवंक तुमची वाडवळ आत्मीक वाडवळ जावंक आनी तुमकां सुफळ करूंक तो संदेश शक्तिवंत म्हूण येत. देखून आमी आयकल्ले उतर शक्तिवंत जावन आसा. तो कुरपेवंत संदेश शक्तिवंत जावन आसा. देखून आमकां पळया कितली सकत न्ही आत्मीक सकत आमकां लाभता त्या संदेशा वरवीं. देखून सोम्या अधीन आमी जाताना संवसारा अधीन जाल्यार आमकां धैर्य ना भोळ ना पूण सोम्या अधीन आमी जाताना आनी ताच्या सोम्याच्या कुरपेवंत संदेशा अधीन हांव आनी तूं आमी जाताना पळया आमी जैतेवंत जावंक जाता. देखूनच देवाचें उतर आमकां सांगता आतां जैत म्हणटाना न्ही म्हणजे आतां आमी देवाच्या लोकां विशयान आमी पळोवचें जाल्यार न्ही सुरू तावन न्ही थोडे जाण सुरू फस्ट 12 जाण आसले उपरांत सुवार्थ प्रगट जावन न्ही तांची संख्या वाडूनच आयली. एकच पोटी जावना. एकच पोटी सगळो संवसारांतलो लोक जेजूक वळखोंक सकोंक ना. देखून पळया सुरू 3000 न्ही पेद्रू पयलो प्रसंग दिता आसतना पेद्रू पयलो प्रसंग म्हणजे पवित्र आत्म्यान भरोवन उलयता आसतना मन बदला म्हणून सांगता आसतना न्ही थंयसर लोकांची काळजां कितें जाली पेटली.
काळीज तांचे हुडपाले आमी पातकांत आसा वय आमी सुकून पडल्या आमी वाट कळीत नासतना आमी देव न्हय जाल्ल्या पट्ट्यान आमी गेल्या आमी जेजूक वळखोंक ना म्हणून तर लोक कितें जाता पश्चात्ताप पावता मन बदलिता आनी मन बदलून 3000 लोक एकाच दिसा 3000 पळया पवित्र आत्म्याचें काम तें खंयच्या मनशा वरवीं साथ दी 3000 लोकांचे मन काळीज बदलूंक मनशा वरवीं साध्य आसा गी खंयच्याय बुद्धवान मनशाक ते साध्य आसा गी खंयच्याय मनशाक साथ दिना केवळ ते पवित्र आत्म्याक मात्र साध्य आसा देखून पळया 3000 लोकांचे मन थंयसर बदललें आनी तांणी जेजूक स्विकार केलें धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 2 आनी वळू 40 आनी 1 एक्स चॅप्टर 2 वर्स 41 उपरांत ताजें उतर मानून घेतलेल्यांक पवित्र स्नान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळांत दाखल जाले म्हळ्यार समयातय परतले 3000 जण देखून पळया देवाचे उतार कितें करता हाचे पयलीं तुमी आयकलां न्ही ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಲು ಯಾರಿಂದಲೂ ಸಾಧ್ಯವಿಲ್ಲ ಆದರೆ ಇಡೀ ಲೋಕವನ್ನು ಮಾರ್ಪಡಿಸಲು ಈ ಪರಿಶುದ್ಧ ಗ್ರಂಥಕ್ಕೆ साध्यविदे म्हणून पळया 3000 लोकांक थंयसर सम्यातय वाट उक्ती जाली सम्याक तो लोक वळखलो सम्याक वळखल्या मागीर आनी कोणाक वळखोवची गरज आसा गी कोणाक वळखोवची गरज ना सम्या सांगता रावल्या मागीर आनी कोणाक सोदून वचची गरज आसा गी कोणाक सोदून वचची गरज ना तोच फस्ट तोच लास्ट तोच जावन आसा जिवीत दातार ताचे भायर दुसरी वाटच ना देखून पळया ताका आमी वळखत आसतना आमचें जिवीत एक धैर्यान बरयलें जिवीत जैतेवान जिवीत जाता देखून पळया मुखार वतना धर्मदूतांची कृत्यां अवस्वर 4 आनी वळू 4 एक्स चॅप्टर 4 वर्स 4 थंयसर पळया 5000 जालो म्हणटा एक्स चॅप्टर 4 वर्स 4 तरी तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण सत म्हणूंक लागले तांची शिकोवण आयकले जायते जण सत म्हणूंक लागले आनी दादल्यांचो संख्या सोडून 5000 जालो पळया जेजू आजाप करतना न्ही जेवण दिता म्हणटाना 5000 लोकांक जेवण दिलें म्हण आमी आयकलां न्ही हांगासर दादलेच 5000 जाले पळया दादले मनीस 5000 सम्याक वळखले जेजूक वळखले 5000 देखून पळया तांचो संख्या वाडलो म्हळ्यार ते जेजू थंय आयले जेजूक ते जाणा जाले सांगो म्हळ्यार आजकालच्या बरी न्ही आजकाल जायतो लोक येता न्ही थंय एकलो सेवक येता हांगा एकलो सेवक येता तो मागल्यार अशें जाता अजाप जाता म्हणून तशें लोक गेल्लो न्ही तो जेजू थंय थीर रावलो थीर उरलो देखून पळया 5000 लोक थंयसर सम्याक वळखलो देखून आमी पळया सम्याक आमी वळखतना आमचें जिवीत बरें जाता देखून पळया मुखार धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 5 आनी वळू 14 एक्स चॅप्टर 5 वर्स 14 पूण सम्याचेर सत मानतल्या दादल्या स्त्रियांचो संख्या इतलो सडत आयलो की लोक आपल्या पिडेस्तांक रस्त्यांक व्हांवोवन हाडटलो आनी पेद्रू ताणें पाशार जाता आसतना ताची सावळीपुणी तांचे मदल्या तोड्यांचेर पडूं म्हणून कटल्यांचेर आनी हांतुळणाचेर तांकां दवरतलो तांचो सांको इतलो सडत आयलो की तो कोणाक रावंक जावना सांको उणो जावन दी जेजूक वळखनाकांत कितलो विरोध जाले न्ही कितले दुस्मान मुखार रावले जेजूक वळखनाकांत तो जेजू न्ही म्हणून आनी कितें कितें सांगल्यार बेश्टायल्यार मारल्यार बडयल्यार तांची संख्या पळया वाडत गेली जेजूक वळखली संख्या वाडत गेली देखून आज जेजूक वळखतना पळया वळखतल्याची संख्या ती समीस वाडयता ती मनशान वाडोवची न्ही ताचे सांग थंय वडचें सम्यान ताचे सांगाता जी अशें करचें ताणेंच मनशाच्या सक्तेन जायना देखूनच पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता संख्या वाडली आनी ह्या जाका मदल्या साबार आनी भावार्थ स्विकार केलो म्हणटा धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 6 आनी वळू 7 एक्स चॅप्टर 6 वर्स 7 देवाचें उतर आतां विस्तरत गेलें देवाचें उतर आतां विस्तारत गेलें विस्तारलें ते रावल्या बरी न्ही बगार ते विस्तारत गेलें जेरुजलेमांत आसलेल्या शिसांचो संख्या वाडत आयलो आनी ह्या जाका मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो पळया शिसांचो संख्या वाडत आयलो आनी ह्या जाका मदल्या सबारांनी हो भावार्थ घेतलो पळया जायते याजक न्ही त्या काळाचे याजक म्हळ्यार आजकालच्या याजका बरी न्ही ते याजक म्हळ्यार लेवी कुलयाचे याजक ते
म्हळ्यार लेवी कुळियान कोण पळया जल्माता तांकां मात्र याजाक, दुसऱ्या खंयच्याय कुळियान जल्माले याजाक न्ही. ते लेवी कुळीचे सर याजाक पळया जेजू थंय परतले, जेजूक ते वळखाले. देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता तांची संख्या वाडत, देवाचें उतार वाडत गेलें. देखून आज देवाचें उतार आमचें मन न्ही बदलिता, आमचें जिवीत बदलिता, आमकां तें रुपांतर करता आनी आमकां तें एक वाडवळ जोड दिता. देखून तें विस्तारत वेता. देखून पळया केदाला संतोष येता, खरो संतोष केदाला येता. आतां न्ही आतां साबार जाणांक न्ही एक जोक आयकल्ल्या वेळार, एक कालेंगी एक कॉमेडी शो पळयल्यार, एक हास्यमय नाटकां पळयल्यार न्ही सकट हांसतात, ओ बरें जालें, बरें आसा म्हणून न्ही. खरो संतोष तो खरो संतोष न्ही, तो पोकळ संतोष. तो पळयतना मात्र, हे आयकतना मात्र, उपरांत ना तो संतोष. देखूनच आज पळया आज आसयतले वाडल्यात आनी सडल्यात न्ही, आज आसोवचे कॉमेडी, पूण ते एका रितीन जावं पुरो त्या वेळार, पूण उपरांत ना तो खरो संतोष न्ही. पूण समय दिता तो संतोष मात्र खरो संतोष. देवाचे उतार सत्पणून मेळचो संतोश जावन आसा खरो संतोष. देखून पळया त्याच वसवरांत फिलीप त्या हिजड्याक देवाचे उतार प्रगट करता. तो हिजडो राणीये सांगात हिजडो म्हळ्यार न्ही तांकां थंयसर रावल्यार रावाजी जाल्यार न्ही हिजड्यांक मात्र समासलांक ते रावूंक सोडिनात न्ही. देखून पळया तो हिजडो थंयसर पयनार वेता आसतना थंयसर फिलीप ताका मेळटा. तो इजाया प्रवादीचो बूक वाचून आसता, ते जाल्यार ताका थंयसर फिलीप मेळटा आनी तो सांगता म्हाका हें समजना, हांव कितें वाचता म्हाका समजना. ते जाल्यार पळया त्याच अवस्वरांत धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 8 आनी वळ 30 आनी 5. Acts chapter 8 verse 35. तितल्यार फिलिपान उलोवंक सुरू केलें. पवित्र पुस्तकाच्या ह्या उतरांत हांव आरंभ करून जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. ह्या उतरांत हांव आरंभ करून मारूंक व्हरता त्या बकऱ्या बरी, खातरूंक न्ही लोव तासतेल्या म्हाका गेस रावलेल्या बकऱ्या बरी म्हूण तो वाचून आसलो. आनी ह्या उतरांत हांव धरून जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. आज सुवार्ता म्हळ्यार कितें? वडोली पाद्रेपण सांगलें न्ही अब्राहमाची काणी सांगचे, इजाकाची काणी सांगचे, जाकोबाची काणी, ती सुवार्ता न्ही. थंय तावण प्रारंभ जाता जाल्यार ती जेजू विशयांत वसा जाय, जेजू विशयांत सांगा जाय, ताका मात्र ती सुवार्ता जाता. हांगासर पळया ह्या प्रवाद्या मरिपा सांगलेले उतार धरून जेजू विशयांतली सुवार्ता ताणें ताका कळीत केली. देखून आज सुवार्ता म्हळ्यार जेजूक आमी दिवचें, जेजू विशयांत आमी कळीत करचें, जेजूक आमी वळखोवचें आनी तीच वळख आमी प्रगट करची. देखून फिलिपान हें काम केलें. तो इजडो जेजूक वळखलो आनी त्या वरी तो संतोशान भरलो. ताका ताणें जोक सांगोना, ताका ताणें कॉमेडी करूना, बगार ताका ताणें जेजू दिलो आनी तो संतोशान भरलो. देखून आज आमचे ते संतोश येता जेजू वरवीं. देखून पळया जेजूक वळखल्याचो सांगो आजय न्ही सडता की ना, आजुनी तो सडता. पळया जावं पुरो मदें मदें थोडे पट ह्या संवसारांत आसतना मनीस न्ही नाना कारणाक देवातान पयस सरला जावं पुरो, पूण ताचें खरें उतार प्रगट जातना तो सांको सडता. जेजू थंय हर एकलो येता. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजू थंय ते एक आकर्शण करचे गूण आसात. म्हणजे जेजू सगळ्यांक आकर्शण करूंक शकता. कितल्या वायटांत असल्या मनशांक की जेजू ह्या संवसारांत आकर्शण करता. ताच्या उतरां मरिपात देखून पळया जेजूची सुवार्ता ताका मेळटा आसतना ताजे थंय खरो संतोश आयलो. केदाला आमी संतोशान आनी पवित्र आत्म्यान भरता न्ही. देवाचे उतार आमकां संतोशान आनी पवित्र आत्म्यान बरचशें करता. आमी म्हणटा न्ही पवित्र आत्म्या हे देवण, पवित्र आत्म्या हे देवण म्हणून सकाळी जावन सांगून देवाचे उतार अशें ना जाल्यार पवित्र आत्मा आमच्या थंय येवन संतोश दिवंक शकता गी. खाली कंतार गायल्या तक्षण कांय जायना. काजराच्या माटवांनी गायतात, सगळ्यांनी गायतात पवित्र आत्म्या ये, पवित्र आत्म्या ये. पवित्र आत्मा आयला जाल्यार आमची जिणी कितें जाता न्ही, आमची जिणी धैर्यान भरता. जेजूस आमचो समी म्हण आमी सांगूंक शकता. हे आमी संतोशान आमी भरता. वडोळी पाद्रेपण सांगलें न्ही पवित्र आत्मे येवचें म्हळ्यार व्हडलें प्रिचींग करचें न्ही. पवित्र आत्म्यान आयल्या वेळार न्ही व्हडले व्हडले आमी शर्माव दिना, बगर आमची जबाबदारी आमी पाळता. हे आमच्या जिणेंत आमी न्ही आमची कितें आसा पळया दिसपडटा जिणेंत आमची जबाबदारी आमी पाळता. देखून पवित्र आत्मा म्हळ्यार केवळ एक उपयोग करूंक न्ही, बगर आमच्या जिविताक एक अर्थ दिता. आमचें जिवीत कशें आमी जेवन आमकां शिकयता, वायटांतल्यान आमकां पयस दवरता.
देखूनच पळया देवाचें उतर आमकां सांगता दंतांची कृत्यां अवस्वर 13 ओळ 52 एक्ट्स चॅप्टर 13 वर्स 52. पूण शीस संतोषान आनी पवित्रत्म्यान भरले. शिस कशें भरले? बेजारायण भरले, कंतीन भरले, निदेण भरले. कशें भरले? संतोषान आनी संतोषान, खाली संतोषान न्ही, संतोषान आनी पवित्रत्म्यान ते भरले. देखून आमी संतोषांनी भरता, पवित्रत्म्यांनी भरता. देखून पळया संदेश म्हणजे तो संदेश बरो संदेश. कोण तिरस्कार करता ते करून दीत, पूण आमी तो स्वीकार करतना आमी संतोषान भरता आनी पवित्रत्म्यान आमी भरता. पवित्रत्म म्हळ्यार आतां कितें देवान येवची गरज ना. बगार ते उतार आयकतना नेंगी आमचें तें एक नवें एक भोळ येता. आतां पळया तुमी, आतां एक पडी नेंगी आमकां जायते पडी अणभव जाला जावं पुरो. देवाचें उतार आयकत आसतना आमकां जायते पडी नेंगी आमकां एक धैर्य मेळटा, या आमकां एक उर्बा येता, या आमकां आनी कितें एक मेळटा नेंगी, एक आत्मीक संतोश, आत्मीक आनंद देवाचें उतार आयकतना मेळटा. हर एकल्याक तस्सो लाबून हांगासर आमी आयल्या. म्हाकाय तस्सो मेळिल्लो देवाचें उतार आयकतना तो संतोश, आनंद, ती उल्हास आनी की आयका जाय या वसा जाय अशें आमचें तें एक नवें एक म्हण येता. देखून पळया हें जावन आसा पवित्रत्म्याचें काम. तो पवित्रत्म आनी की आमकां संतोशान भरता आनी आनी की उर्बेन भरता. देखूनच देवाचें उतार संकलिनी बांदूंक जायना नेंगी. सांत पावलान परगट केलें, आज ही सुवार्थ हांगासरी परगट जाता, पूण हे उतार संकलिनी बांदूंक जायना. एकल्याक रावयल्यार नेंगी आनी एकल्याक देव प्रेरण दिता. देखून पळया तिमोथीचें दुसरें पत्र अवस्वर 2 आनी ओळ 9. 2 तिमोथी चॅप्टर 2 वर्स 9. हे सुवार्थे खातीर एक आप्रेदे बरी म्हाका कश्ट सुसूंक मेळटात. बंदिशाळान सयत हांवें रावचें पडटा, पूण देवाचें उतर संकलिनी बांदूंक जायना. बंदिशाळ्यांत ताका घालो. कोणाक बंदिशाळ्यांत घालो? तुमकां बंद्यान घाला नेंगी. आमकां कितले बरें हांगासर बसोंक फावो केला नेंगी. हांगासर बंदड ना. पळय हांगासर ओडोली पाद्रेपण सांगलें नेंगी, भायर तुमकां वतांत उबें रावून दिल्लें जाल्यार, वतांत थंयसर उबें रावून आसलें जाल्यार आमकां कितलो पुरो जाता नेंगी. आमकां कसलीच बंदड ना. पूण सांत पावलाक पळया थंयसर बंदेंत घाला, बंदेसाल्यांत रावचें पडटा. तरी पूण देवाचें उतार संकलिनी बांदूंक जायना. देवाचें उतार संकलिनी बांदूंक जायना, कोणाय वरी बांदूंक जायना. जायत्यांनी प्रयत्न केलें, हे परगट जावं नजो, पूण रावूंक जालें गी जायना, कोणाय वरवीं जायना. देखून पळया ते विस्तारत वेता, वाडत वेता. सत आसलें नेंगी ते घसता, ते पवित्रत्म करता. आमी ताका खाळ जाताना आमचे मरिपाते जाता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जाता. मातेवस वांजेल अवस्वर 20 आनी 4 ओळ 12 आनी 13. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 12 to 13. मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 12 to 13. आनी कोटेपण सगळ्यान सडत वेता, एकामेकाचो मोग शेळयतलो. कोटेपण आतां निंगी सडत वेता. देखून संवसारांत कोटेपण सोडून आसा. एकामेकाचो मोग शेलयतलो. मोग ना देखून नेंगी जायते जाणां जीवघात करतात, म्हाका मोग मेळना. पळया आज आमी आयकलें, जायती घडीत आमी आयकता. पळया कोटेपण वाडत वेता, एकामेकाचो मोग शेलयतलो. म्हळ्यार तो शेलमोडो जातलो, या उणो जातलो, या खाबार जातलो. पूण शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. शेवट पर्यंत थीर रावता तो बचाव जातलो. देखून पळया आमी थीर रावसे. जेजू तें थीर रावल्या वेळार आमी बचाव जातल्या. आमची बचावी आमी जोडतल्या, आमी बचाव जातल्या. देखून पळया आमकांच आमी थीर करतना, ह्या सुवार्थेन आमी रावतना, जेजू तें रावतना आमी बचाव जाता. नेंगी आमकां हर एकल्यानी बचाव जावंक जाय. कोणेच नास जावं नजो, कोणेच यमकडाक वचूं नजो, कोणेच कश्टांत पडूं नजो. देखून हर एकल्यान बचाव जाय जे तर शेवट पर्यंत थीर रावंक आसा. देखून पळया थीर रावंक नेंगी हे उतार आमकां वाट दाखयता. थीर रावल्या वेळार मात्र जैत आमचें जाता. देखून पळया देवाचें उतार आमकां सांगता हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 आनी ओळ 14. हिब्रूज चॅप्टर 3 वर्स 14. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 ओळ 14. कित्याक आमकां सुरवेर लाभलेलें विश्वासीपण आमी शेवट पर्यंत सांबाळता म्हणल्या शर्ता काल आमी क्रिस्त सवे सहभागी जाल्या. सुरवेर आमकां लाभला विश्वासीपण नेंगी.
आमकां लाभला ती दया तो मोग ते विश्वासपण लाभला तातूंत आमी तीर रावता जाल्यार शेवट पर्यंत तीर रावता जाल्यार आमकां आमी बचाव करूंक शकता देखून तीर रावतना पळया हांगासर नेंगी जायते जाणां तीर रावल्या तांच्या कश्टा वेळार नेंगी हांगासर एक भयण आसा तिच्या विशयान ओडळ आयकले नेंगी तेचो पती थंयसर वळवळटा जाल्यार पळया ह्या जेजू थंय थीर रावलेल्या वेळार तो जैतवंत करता पिड्यांतलो सैत गूण करता हर एका रितीन तो बरें करूंक शकता मात्र न्ही ह्या संवसारांतलेच तो बचाव करूंक शकता देखून शेवट पर्यंत थीर रावता तांकां देखून पळया आमी थीर रावतना नेंगी आमकां म्हणजे देवसार म्हणटा थीर रावं नाका पूण समी आमकां कृपा दिता देखूनच पळया देवाचे उतार आमकां सांगता आमी रक्त मासाची जाल्यार नेंगी जेजू आमकां ह्या रक्त मासांतले बचाव करन आमकां सासणाच्या जिविता करूंक आयलो हेब्रां बरिल्लें पत्र अवस्वर 2 ओळ 14 आनी 15 हिब्रूज चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15 आनी आतां भुरगे रक्त मासाच्या सैंबाची जावन आसता जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो जेजू ह्या मनशा सैंबाचो वांटेली जालो म्हणजे मनशा बरीच तो आमचे मध्ये वांटेली जालो हाचे वरवीं मोरणाचेर पदवी चलयतले सैतानाक आपल्या मोरणान ताणें पाडाव केलो मोरणाचेर पदवी चलयतल्या सैतानाक आपल्या मोरणान ताणें पाडाव केलो अशें मोरणाचे भिरंतीन आपली सगळी जिणीभर गुलामपणान जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली आपली सगळी जिणीभर गुलामपणां जियेतल्यांक ताणें सुटका जोडून दिली पळया आमकां मरणाची भिरांत आसूंक नजो जेजून आमकां सुटका जोडून दिल्या ताचेर विश्वास दवरतना पळया आपली सगळी जिणीभर मरण म्हळ्यार नेंगी जायत्यांक भिरांत हांव मरतांगी म्हाका मरोंक नाका नेंगी जायते जाणें वाचोंक जिंचे वाचा जाय हांवें आनी इल्ले दीस बळयकेंत आसा जाय म्हणून पळया मरणाच्या भिरांतींत ताणें सुटका जोडून दिली म्हणजे ससनाचें मरण ससनाची ख्यास्त तांतले जेजून आमकां सुटका जोडून दिली देखून मरचें देवाक नेंगी खुशी ना आज आमी आयकलां नेंगी मरचें देवाक पसंद ना कोणी मरचें कोणी कश्टार आसचें देवाक पसंद ना देखून पळया ताणें आमकां सुटका जोडून दिली जेजून आमकां सुटका जोडून दिली तो आमकां आज जैत जोडून दिता आमकां हर एकल्याक देखूनच आमी देवाच्या त्या घराण्याचे आमी जावन आसा त्या कपटी प्रवृत्तीच्या जैत वेल्ली जावन आसा देखून ह्या संदेशाक आमी लक्ष दितना ह्या देवाच्या उतराक आमी लक्ष दितना मौन दितना आमी खंडीत ह्या संवसारांतल्या वायटाचेर मात्र न्ही एक दीस ह्या संवसाराचेरच आमी जैत व्हरतले देखून तीच कृपा तोच जिवंत जेजू आमी समेस्तांक लाभोवन दी म्हण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.